भायर कितेंय जळटा तेन्ना तें उदक ओतून जावं हेर उपायांनी पालोवं येता. पूण मना भितर जळटा तेन्ना थंय उदक ओतपाक मेळना आनी दुसरो कसलोच उपाय चलना. दोळ्यांतलें उदक तें कितलें. ताणें भितर शिरंतरांक लागिल्लो उजो पालोवचो जाल्यार युगांची युगां वतलीं. जनरितीन पळोवंक गेल्यार ही घडणूक तशी सादीच. हे घडणुकेक आतां थोडे म्हयने जावन गेल्यात, पूण म्हजे भितर जळतूच आसा. आमकां ताची संवकळ जाल्ली, ताका लागून दूख भोगता. त्या भायर आनी एक गजाल, ती म्हाका चड दूख दिता. एक दीस तो कुत्र्याचो 20 दिसांचो गुटगुटीत वाटकुळोच पेटो आमगेर आयलो. ज्युस्त माजरा भशेन दिसतालो. म्हणटकीच चलयेन ताका नांव दवरिल्लें मनी. तें लॅब्राडोर जातीचें सुणें. ताका दवरिल्ल्या बास्केटांत हालचाली करताले तेन्ना लोकरीचो गुळो हेवटेन तेवटेन हालतासो दिसतालो. ल्हान आसतना मनीचें सगळें चलयेनूच केलें. ताका बोम दिवप, ताची शी शू ताका साफ करप, ताका खेळवप, लागीं धरून ताचें गुरगुरपी काळीज कितें सांगता तें आयकप, ताचे लाड करप, ताका हांतरुणांत घेवन रातचें न्हिदप लेगीत. पयले थोडे दीस वतकीच भांगराच्या रंगाची मातशी झांक आशिल्लो दवसार गुळो घरांतल्या सगल्यांक पिशे करून गेलो. म्हज्या सारको कुत्रो व्हडलोसो आवडना असलो मनीस लेगीत मनीच्या दिशी माशी वाडपी आनी बदलपी खेळांनी घुस्पून वचपाक लागलो. ताचो तो रंग, कानाचे बुराक धांकपी पाखाड्यो कश्यो व्हडल्यो कानाच्यो पाळयो, वास घेयत रावप नाकान आनी आमकां कळटा कळना अशा भावनांनी भरिल्ले ताचे ते दोळे ल्हव ल्हव मागीर ते इल्ले इल्ले आमकां वाचपाक येवपाक लागले. मनी वाडत गेलें आनी म्हणटा म्हणटा ताचो संचार घरभर जालो. एक दीस मजाच जाली. वास काडीत काडीत सांसपीत सांसपीत भोंवतना देवाऱ्यांतली अन्नपुर्णेची मुर्तूच ताणें तोंडांत धरली आनी धांवत सुटलें. ताच्या फाटल्यान चली, मम्मी मम्मी अन्नपुर्णा घेवन धांवले, अन्नपुर्णा घेवन धांवले. हे फाटल्यान धांवता. कुत्र्यान एकदां दांतांत कितेंय धरलें म्हणटरीच तें सोडप कठीण. हांवें जाल्यार तें केन्नाच काम करूं ना. असलीं कामां चलीच करताली. तें वाडटालें तश्यो तश्यो ताच्यो अपेक्षा ताच्यो गरजोय वाडपाक लागल्यो. आनी आमचीं भुरगीं तेन्ना वाडटालीं. अभ्यासांत हेर कामांनी घुस्पून उरतालीं. वर्सां वचपाक लागलीं. तितली तितली आमी सगळीं चड चड घुस्पून उरपाक लागलीं. मनी खातीर वेळ दिवप कोणाकूच जमना जालें. ताचे कडेन सारकें लक्ष दिवप जायना जालें. आनी मागीर जें जाता तेंच ताका दिवपाचें थरलें. एक दीस दनपारां हांव गडबडीन घरा आयलों जेवपाक तेन्ना चलयेन सांगलें, पप्पा हें मनीचें जमपाचें ना आमकां. आमचे भितर वाद नाकात. आमी ताका दिवपाचें थारायलां. सोमारा तो मनीस ताका व्हरपाक येतलो. जेवतना हीं उतरां म्हजे तकलेन घोळपाक लागलीं. मनीची एक एक याद घांसा कणकणी येवपाक लागली. उंडी चलना जाली. जेवण सोडून हांव आवलों तेन्ना म्हजीं दुकां गळटालीं. तोंड धुवन दोळे पुसून बद्द वचून हांवें तांकां सगल्यांक सांगलें, आमी मनीक दिवया नाका. ताचें सगळें करपाची जापसालदारकी आयच्यान हांव घेतां. त्या उतराक हांवें जाता तसो पाळो दिलो. जमता तशी ताची सेवा हांवें सुमार 10 वर्सां केली आनी ताणें म्हाका उपाट मोग दिलो. मागीर म्हज्या ऑफिसाचें काम वाडतूच गेलें. सकाळीं वचप, दनपारां धांवत येवप, जेवप, सांजचो केन्ना 7, 7:30 केन्ना ताच्याय उपरांत. मनी म्हजी वाट पळयत बसतालें आनी म्हाका पळयतकीच खोशी जावन म्हज्या म्हऱ्यांत येवन म्हाका नाक लायतालें, चाडटालें. तेन्ना कोण कोणाची अपुरवाय करतालो हो वादाचो विशय जावं येता. मन जातीक धन्याचें मन सारकें कळटा हें मात हांव मनीच्या अणभवा वेल्यान सांगूंक शकतां. मुदलांत ल्हानपणा सावन कुत्रो म्हणल्यार तो घरा भायर अशेंच जाल्ले संस्कार म्हजेर. पूण मागीर म्हाका मनीची संवय जाली. तुज्या आंगाक सुण्याचो वास येवपाक लागलो रे, आतां तूं जालो सारको सुण्याचो धनी हां, अशें म्हज्या एका श्वानप्रेमी इश्टान म्हळें. तेन्ना म्हज्यो भावना मिस्तुराद आसल्यो. मन जातीक सांगूंक कळना, पूण तांकां तांच्या प्रिय मनशांच्यो यादी येयत आसतात, दुख्ख जायत आसता. म्हजी चली छकू, ताचें लग्न जालें आनी तें नवऱ्यागेर गेलें. छकू खंय गो अशें चलयेचें रुमा कडेन पळोवन विचारल्यार मनी कितें करतालें, बरें रुमा कडेन पळयतालें आनी तकली गुंगडायतालें. एक दीस सकाळीं ताका पासयेक व्हरतना जुस्त छकू आयलें. मनीन छकूक पळयलें, पूण भोंवपाची निगड ताका चड दिसल्या जावंये तें चलत रावलें, वास घेयत भोंवत रावलें. हांवें थोड्या वेळान म्हणलें, चल चल मनी, छकू आयला मगो.
या मग आमी बेगीन हें आयकतकीत खिणभर विचार केल्ले भशेन उबे रावले आनी मागीर तें धांवत सुटलें. रस्तो क्रॉस करपा वेळार तें म्हाका सांबाळना जालें. रस्त्यार वाहनांची येरादारी चालू आशिल्ली. जाता तें जावं अशें म्हणून हांवें पट्याचो हात सोडलो, नाल्यार हांवूच पडपाचो. तें तशेंच पट्यासयत धांवलें. हांव खर्शेलो. तें खंयच दिसना जालें. बेगीन घरा येवन पळय जाल्यार हे सोपणां चडून वयल्या रुमांत पावलां आनी चकूचे हात चाडटा. हरशीं जाल्यार तें सोपणां चडटना देंवतना मातशें खाकुडटालें. पूण त्या दिसा तेच्या आंगांत कितें आयलें कोणाक खबर. आमी गुश्या करया मुगो. हीं उतरां कानार पडटकीत नाका जासत जाल्यार तें झुम्म करून धांवतालें आनी खाटी बंदा लिपतालें. पूण न्हांवपाचें एकदां करून काडलें आनी ताका भायर वतां सुकयलें म्हणटकीच ताका बरें दिसचें आनी ताणें मागीर म्हजे कडेन बऱ्या उपकाराचे नदरेन कशें पळोवचें. हांव नासतालों तेन्ना दुसऱ्यान दिल्लें जेवण तें अर्देंच खातालें. हाका चलयेचो आडवाद. चड दीस घरा नाशिल्लो घरचो मनीस आयले बरोबर ताणें वचून मनीक चोबाळपाक जाय, ताचे हात चाटून घेवपा जाय, नाल्यार वातावरण थंड जायनाशिल्लें. घरांतल्या दरेकल्या मनशा कडेन अश्यो तरातरांच्यो हजारांनी यादी आसात. बायल चपाती करताली तेन्ना वयर मनीक वास येतालो. पूण मनीक कसलोच आवाज करिनासतना, बोवाळ करिनासतना बसून रावतालें. बायलेन म्हणचें, चपाती कोण खातलो? हीं उतरां कानार पडटकीत नाखटांचो चिक आवाज करीत तें ताणें सोपणां दिवचीं आनी बद्द रांदचे कुडींत तिच्या मुखार येवन तिचे कडेन नदर लावन तेळीत बसचें. मुखार धरिल्ली चपाती तें चक करून तोंडांत धरतालें आनी तांचे त्यो भोंवपाच्यो प्रदक्षिणां काडपाच्यो आसतात तश्यो प्रदक्षिणां काडपाक लागताले. मागीर ते थंयच लागींच बसताले आनी 2 मिनटां भितर चपाती सोंपोवन परतें आशिल्लें तशें तिचे कडेन पळयत बसताले. मागीर तिणें आनी एक चपाती हातान धरप आनी म्हणप, मनी तोंडांत धर आनी बद्द वयर वच आनी थंय खा. तें हूं चूं कांय करिनासतना थंय चपाती घेवन वयर वतालें आनी थंय बसून खाताले. मळबांत खुपांचो गडगड जाता. लागींच कम्युनिटी हॉलांत पेटपी ठो फुगेट्यो आनी बॉम्ब आवाज करतात. अशा वेळार तें सामकें उचंबळून जावन भुकतालें. तोंडा कडेन पळोवन कितें तरी सांगतालें आनी केन्ना केन्ना ताका त्या आवाजाच्या भिरांतीन मुतपाक लेगीत जावपाक लागतालें. तेन्ना ते बद्द धांव मारून सकयल्या मालदारा कडेन वचून आड्डुपाक लागताले. मागीर ताका दार उक्तें करून दिवन भायर धांवतालें आनी एकदां तें आपणाचें काम करून येतालें. पूण घरांत तें घाण करिनाशिल्लें. मात हालीं तें रातचें भितरूच मुतून दवरतालें. म्हाका मध्यान राती जाग आयल्यार हांव ताका तेन्ना भायर व्हरतालो. चलयेन एक फावट म्हाका सांगलें, पप्पा तें आतां जाणटें जालां, ताका 11 वर्सां जावन गेल्यांत. हाचोच अर्थ मनशांच्या कोतान ताका 77 वर्सां जाल्यांत. तें आयकून म्हाका धस्स जालें. म्हाका कितलीं वर्सां काय हांव मेजपाक लागलो. तशें आमचें शिवराक जेवण मनीन गोड मानून घेतिल्लें. केन्नाय तांती बी मेळटालें ताका. धंयाचें शीत हें सुचचें. केन्नाय मागीर उकडिल्लें तांतीं, केन्नाय सुकी सुंगटां, गालमो जावं तांचे खातीर जीं पॅकेटां येतात तीं खाणां हांव भरसून दितालो. पूण मूळ सभाव खंय वतलो? आमच्या भुरग्यांनी चड करून बाबान कितें तरी हिमसाण चिकन हाडप तेन्ना ताच्या नाकांत तो वास भरचो. मागीर मनीची वागणूक उत्सुकतायेन भरिल्ल्यो ताच्यो हालचाली पळोवपा सारक्यो आसताल्यो. तेन्ना ते दारा कडेन बसून रावताले. केन्ना थोडेशें चिकन, थोडीं हाडां बाबा धुवन हाडून दितालो, तीख बी लागत म्हणून. मागीर ते खातना ताची तंद्री लागताली. जेन्ना पोट बरें नासतालें तेन्ना ते सकाळचे पासय वेळार थल्लेले तरेचे जातीचे तण खाताले. जेवण जेवप ना हो जाल्यार ताचो व्हडलो उपाय. ताचेंच कित्याक गोरवां, माजरां, सुणीं सगल्यांक हें खबर आसता जेवण जेवप ना. जिवाक बरें ना जाल्यार जेवण जेवप ना. मनशाक मात हें चुकून सुद्दां कळपाचें ना. जनावरांच्या हॉस्पिटलांत केन्ना केन्ना ताका व्हरचें पडटालें. गाडयेंत बसपाक तें सामकें हुशार. पुट्ट करून उडकी मारून फाटल्या सिटार बसप आनी नाक भायर घालून वारें खायत रावप. पूण हॉस्पिटला लागीं पावलें म्हणटकीर ताजी अवतिकाय विचित्र जाताली. तें सामकें उचंबळ जातालें आनी धांवन गाडयेंत बसपाक पळयताले. आमच्या पुतान भायल्या गेटीर कुत्र्याचो एक फोटो आनी उतरां आशिल्लो बोर्ड लायिल्लो, एंटर एट युअर ओन रिस्क. हें म्हाका विचित्र दिसतालें, लोकूय म्हणटाले. पूण ताचो उपयोग बरो जाता. लोक थंयच उबे रावताले, टीक टीक करताले गेटीचे कडेन.
मनीक मातशें कितें आयकूंक आयल्यार पुरो तें रोखडेंच गुरगुरतालें. मातशी गेट वाजल्यार जावं बेल कोणें मारली जाल्यार व्हडलो ताळो काडून भों भों करूंक लागताले. तो आवाज बंद करप कठीण आसतालें. दार उगडून कितें जालां तें पळोवचेंच पडटालें. केन्ना केन्ना खाटी पोंदाच्यान ते भायर येनासले, चड करून वखद लावपाच्या वेळार. तेन्ना मागीर कोणें तरी वचप आनी भायल्यान बेल मारप आनी ती आयकले बराबर मनीन धांवत भायर येवप हें चल्लेलें आसतालें. तें घरचें जालें, घरचे कशे रावले, इतलीं वर्सां रावले. मागीर चलयेक चली जाली, म्हजी नात, नाती कडेन तें खेळ्ळें. नात ताजी शेपडी ओडटाली, तरी आसतना मजा ताणें करून घेतली. आनी मागीर जेन्ना ल्हव जिवाक बरें दिसना जालें तेन्ना तें नातीक पळयले बराबर बद्द खाटी पोंदा वचून बसपाक लागले. आनी मागीर ते 15 दीस आयले. ताचो भेंडावेलो ताबो ल्हव सुटत गेलो. फाटल्या पांयांचें भान ना, जेवण खाण सारकें ना, शी सूचो कंट्रोल ना, अशी ताची अवतिकाय जाली. तकली दवरताली तो पयल्या माळ्यावेल्या रुमा मदलो जागो घाणीन भरतालो. साफ करता करता हांव खर्शेतालो. केन्ना केन्ना वेळ मेळ्ळ्यार चली मजत करताली. ताका कितेंय खावपाक लावपाची प्रयत्न करताले. पूण दिशीं दिशीं ताची अवस्था वायट वायट जायत गेली. मागीर ल्हव ताका हालचालूय करपाक जमना जालें. पडून आसतालें. उल्याक जाप दिवपाचें ताणें बंद केलें. दोळे हालयताले आनी मागीर तेंय बंद जालें. म्हाका 3-4 जाणांनी सांगलें, आतां ताका आनी बळबळावं नाका, ताका सुखान मरपाक दी. त्या खातीर दोतोराक सांग, तांचे कडेन इंजेक्शनां आसतात. कुत्र्याक कांय कळनात, ताका दुखपाचें ना आनी खरें सांगचें जाल्यार तुकाय पाप लागचें ना. ताची सुटका केले खातीर ते तुजे उपकार आठयतले. हांवें विचार कर कर केलो, तकली फोडली, दुसरो उपाय नासलो. मागीर तें सगळें थल्लें. चल्यान तें सगळें निवयलें. आमच्या गार्डनांतूच ताका मातयेक लायपाची वेवस्था केली. दोतोर आयलो, सरांतल्यान वखद दिलें. हांव मनीच्या माथ्यार हात दवरून बसलो. तोंडांत जी कितें प्रार्थना सुचता ती म्हणत रावलो. 5 मिनटां गेलीं आनी सगळो कारबार आटापाक आयलो. मनी गेलें हें पयलें दूख आनी ताका सुटके खातीर जावं, पूण इंजेक्शन दिवचें पडलें आनी तें म्हाकाच दिवचें पडलें. तो निर्णय म्हजोच आशिल्लो हें जेन्ना लक्षांत येता तेन्ना म्हाका खर दूख जाता. दूख नाका म्हणप अशें न्हय, तें दितल्या कडेन तें सोंसपाची शक्त मागप अशें म्हणटात. आतां हांव तेंच करतां, ताचे कडेन सोंसपाक शक्त मागतां.